फोंड्या पोलिसांनी काल ज्या मनशाक सिलिंडर चोरी प्रकरणांत अटक केल्लो त्याच्या उपरांत त्या मनशा वयल्यान जवळ जवळ मोठ्यो चोरयो पोलिसांच्या हातीक लागल्या आसा. ज्यो देवळांनी चोरी जातल्या म्हणटाले इतले वर्सां कोणूच सापडना म्हणून, पण जे एका भुरग्या वयल्यान जे पांच भुरगे सापडल्या पोलिसांक, तितूंत तीग जाण जे आहा गोंयकार आहा, दोग जाण भायले आहा, आनी तांचे कडेन जायत्यो दिवल्यो मेळ्या. त्याच प्रमाणे लोकांच्यो बॅटरी चोरी जाताल्यो, त्यो बॅटरी तेंच्यांनी जप्त केल्ल्यो आसा. आनी म्हाका दिसता पुलीस आनीक शोधान आहा की आनी हेंच्यांनी कितें खंय गडीत लिपयल्लें आसा जावं आनी खंय तेंच्यांनी चोरी केल्या. तर आतां पर्यंत तेंच्यांनी म्हणलां की सिद्धनाथ देवूळ जे बोरये, त्याच प्रमाणे भुमिकानगर हांगासर उसगांव ह्या देवळांनी तेणी चोरयो केल्या म्हणून कन्फेस केल्ले आसा. त्याच प्रमाणे बिचोले म्हणटा ते, नारव्या म्हणटा अशाय देवळांनी तेंच्यांनी चोरयो केल्ल्यो आसा. सो पोलीस आपल्या प्रमाणान काम करता. फोंडेच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू.